हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चॅनल. आनी आज आमी तुमकां पातोळ्यो करपाक दाखयताय तांदळांच्यो. सो एवरी 15 ऑगस्टा आमी कोताय. सो हे आमगे गोवन स्पेशल डीश. सो हे फर्स्ट आमगेले कित जाय ते ताका नाल्ल जाये, गोड जाये, एलच्यो. सो हें गोड पयलीं आमी बारीक करपाचें. मागीर एलच्यो बीन आमी दोडायन बारीक पीठ करपाचो आनी ते सोये बारा मिक्स करून चून करपाचें. सो आमगेलो चोंदोर धाकलो पूण हेज्या व्हडलो ट्रेडिशनल व्हडलो चोंदोर आसता. सो चोंदोरा ते कोताय पातोळ्यो. सो हे आमगे धाकल्या गॅसीचेर दवरला. सो ते पयलीं तेदो म्हळ्यार हिट अप करपाक जाता. हे रेडी जाताय म्हळ्यार पातोळ्यो. सो हे मिक्सरा मान जाल म्हणटरी सगलें. सो हे पातोळे ते तांदळा पीठ मिक्सरा मान तयार केलें तें तुमी सारकें स्प्रेड करपाचें हे पातोळेचे. हे ओडीपाना ही. आनी मिडल तुवें ते सोयेन गोडान मिक्स केलो तें तुवें चून घालपाचें आनी ह्यो धांपपाच्यो. सो हे उकडे तांदूळ पयलीं तुमी आदले दिसा राती कळे फुगोंक घालून दवरपा जाये. मागीर ह्यो ओडी पानां थंय रेडी करपाचीं आमी म्हणटा हीं बाय केल्लीं. सो हे तुवें धुवपाचें. धुवन जालें म्हणटकीर तुवें मिक्सरान हे थोडेशें उदक एड करून ग्रायंड करपाचें. आनी अशें करून दाटशें तुवें काडपाचें. उपरांत तुवें तुगे हरकत जालें म्हणटकीर चोंदराक तुवें तेचेर तुवें पातोळ्यो दवरपाच्यो कूक जावपाक त्यो. आतां आफ्टर 20 मिनट्स तुगेल्यो ह्यो पातोळ्यो रेडी जाताय. तुवें त्यो धांपून दवरपाच्यो. पयलीं तुवें चॅक करपाच्यो एक. सो रेडी जालें म्हणटकीर तुवें त्यो खावपाच्यो. सो आतां आमगे व्हिडिओ लायक आनी आमी सबस्क्रायब कराय. थँक्यू. थँक्यू.